देवा बापाक महिमा, जेजू सम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएका देवाक महिमा. सर पदवेदारा बापा, तुझे क्लास पुता जेजू क्रिस्त मारिपात बापाची वळख तुवें म्हाका आनी ह्या तुज्या भुरग्यांक तुवें दिल्ल्या खातीर सर्वेस्परा हांव तुका काळजांत अर्गां दितां. वै बापा, परत एक नवो दीस तुज्या उजवाडांत जियोंक, परत तुजें उतर आयकून आमचें जिवीत नवें करूंक आनी हांगासर तुज्या पांयां तळा बसून तुजें उतर आयकूंक आज परत तुवें आमकां एक अवकाश दिलाय. ह्या खातीर सर्वेस्परा हांव तुका अर्गां दितां. वै बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मारिपात बापाची वळख तुवें आमकां दिल्याय. तो खरो एकलोच देव, नीज देव, जिवंत देव हें सत्य तुवें आमकां जाणा जावंक तुवें फोव केलाय. ह्या खातीर सुमी आमी तुका अर्गां दिता. वै बापा, तूं जावन आसा सर पदवेदार, सत्यवंत, बळवंत, शांतीचो कुंवार तूं. ह्या संवसारांत आमी जियेवन आसतना आमकां साश्टाच्या जिविताक पावसो उजवाड तूं. ह्या उजवाडांत जियोंक परत तुवें आमकां अवकाश दिलाय. ह्या खातीर तुका हांव अर्गां दितां. सोम्या, परत तुजें उतर आयकूंक हो वेळ तुवें आमकां फोव केलाय. हें उतर आयकूंक सोम्या आमकां कसली अडखळ येना जावच्याक तुवें बसयल्लो तो पवित्रत्म मजतदार पाराकलीत परत आमचे थंय धाड. ह्या हॉलाच्या उजव्या दाव्या मुखल्या फाटल्यान कसली अडखळ नासतना सोम्या तुजें उतर संतोशान तें आयकूंक आनी आयकल्लें तुजें उतर आमच्या काळजांत रोमन दवरूंक आनी आमची जिणी तुज्या जिणयेक सरी करूंक एक देख तूं आमकां दी. हें उतर आयकूंक आयकून आनीकी आमी धैर्यादीक जावन तुज्या राजांत संतोश बरी जावन जियोंक तूं आमकां फावो कर. हें मागणें करता बापा तुजे क्लास पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. जाणी बरें केलां ती जिवीत बगूंक, जाणी वायट केलां ती क्यास्त बगूंक उठतलीं. जिणी बदलल्या सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलया. जिणी बदलल्या आनी सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलया. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, देवाचें उतर आमकां सांगता जुंवसो शुभ वर्तमान आवस्वर 5:20 आनी 4 जॉन चॅप्टर 5:24 आमी आयकुया. सतस हांव तुमकां सांगता, सतस हांव तुमकां म्हणजे जेजू सांगता, जो कोण म्हज्या उतराक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत मानता ताका सासनीक जिवीत मेळटा. परत आयकुया आमी. जो कोण म्हज्या उतराक कान दिवन, जो कोण म्हज्या म्हणजे जेजूच्या उतराक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत म्हाका धाडलेल्याक म्हणजे कोणें जेजूक धाडला? बापान धाडला. बापाक सत मानता ताका सासनीक जिवीत मेळटा. ताका साश्टीक जिवीत मेळटा. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, हर एका म्हज्या मागण्या वेळार पयले म्हज्या तोंडार येवसो शब्द हो जावन आसा, जेजू वरवीं म्हाका बापाची वळख. जर आमकां जेजू वरवीं बापाची वळख जाल्या तर आमकां साश्टाचें जिवीत आसा. पूण मोगाच्या भावा आनी भयणी, ह्या संवसारांत तितलें सुलाभ ना. आमी खंय गेल्यार आमकां आयकूंक मेळटा इतलेंच की लढाई, झगडे, राग, मोसोर, हगे, क्रोध हेंच आयकूंक मेळटा. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, हें आयकूंक मेळल्यार देवाचें उतर आमकां अशें आसा, हांच्या विरोध आमी कितेंच वायट उलोवंक ना, या हांच्या विरोध वायट चिंतूंक ना. आमी जायते फावटी हांगासर मागणें करता आसतना सकाळीच्या मागण्या वेळार आमी अर्गां स्तुती करता, पूण आमी हांगासर मागता ताची आची कोणें कितें सांगलें, कितें उलयलें आमी हांगा सांगता. पूण निजायकी मोगाच्या भावा भयणीनो, आज आमची जिणी बदल जाय. कित्याक ह्याच विशयान कोणेय आमकां सोम्या विशयांत या आनी कोणा विशयांत पेल्या विशयांत कितेंय वायट उलयल्यार आज आमकां जेजू एक अवकाश दिता. आज परत कितें म्हळ्यार आमी तांच्या विरोध उलोवंक न्हय,
कित्याक तांकां सोम्याची समजणी मेळोंक ना. तुका या म्हाका ही समजणी मेळ्ळ्या जेजूच्या उतरा मुखांत्र. देखून तांकां एक दीस परतोवंक म्हणजे जेजू थंय वाट उक्ती जाता. उडास दवरया आमी. तसल्यांक एक वाट उक्ती जाता. आमी फुटून पडल्या मोगाच्या भावा भयणीनो. कित्याक हांव धैर्यान तुमकां सांगतांक म्हळ्यार हांव फुटून पडलो. हांवें केल्लें हेंच जिवीत अशेंच हांवें चिंतिल्लें म्हज्या तरणाटपणार. पूण आज म्हजी प्राय उतर प्राय जावंक येता आसतना हें सत म्हाका कळ्ळें. देखून आज म्हज्या जेजू लागीं हांव माप मागतां. जेजू मुखार वळखता सोम्या हांव एक पातकी. कित्याक हांवें एका काळार हेंच केल्लें. कित्याक आमी म्हणटा सोम्या थंय गेल्ले तशें अशें न्ही. आमकां संवसारांत आमी कोणा कडेन उलयल्यार आमकां कितें आयकूंक मेळटा. थंय वचनाकात हांगा वचनाकात. पाद्राबान जायते फावटी सांगलां म्हजें नांव सांगनाकात. आज हांवें सांगता म्हजें नांव सांगनाकात. कोणाचें नांव सांगची गरज ना आमकां. कित्याक आमी असल्या वाट्यार आसा. पूण ह्या वाट्यातावन आमी परत जाय. असल्या वाट्यातावन म्हणजे आमची जिणी बदल जाय. कशी आमची जिणी बदल जाय. जेन्ना तुजे थंय म्हजे थंय एक मोग भाव भयण्या थंय आसा तो मोग जर तर आमच्या काळजान उपजता त्या दाळा मात्र हें साध्य जाता. त्या दाळा मात्र आमची जिणी बदलता. पेल्याच्या पेलो आमकां कितेंय वायट केल्यार कितलेंय तुका वायट खरी जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू म्हणटा. जेजूचें उतर अशें आसा तुवें त्या मनशा विरोध उलोवंक नजो. बागार तुज्या जिणये वरवीं तुज्या परिवर्तना वरवीं ताणें म्हाका न्हय म्हज्या जेजूक बापाक महिमा दी जाय. आमच्या जिणये वरवीं न्हय आमी ताका सांगूंक. ह्या फुडा मोगाच्या भावा भयणीनो म्हजें जिवीत अशें आसतलें. कशें म्हळ्यार कोणी म्हज्या विशयांत कितेंय उलोवं दीत कोणी कितें सांगूं दीत ह्या जेजू विशयांत ह्या हांगा थंय तशें अशें म्हणटी जाल्यार आमी तांच्या विशयान कांय बेजार पावचे नाका. तांकां कितेंच सांगचें नाका. एक दीस तांकां दीस येतलो तांचें जिवीत बदलतलें आनी जेन्ना सोम्याक ते महिमा दितले तेन्ना सोम्याक ते महिमा दितले. आमच्या काळजांत मोग आसूंक जाय मोगाच्या भावा आनी भयणी. कसलो मोग आमी आयकलें सुरवेर. आज आमी तें खंतार न्ही. दी म्हाका मोग दी म्हाका नीत दी म्हाका मोग दी म्हाका नीत शांती समाधान बर जिवीत शांती समाधान. जर मोगाच्या भावा भयणू कोणी एकलो मनीस तुका कितेंय वायट उलयता तुका तुजें मन दुखयता जर तुजे थंय शांती समाधान ना तर कशें हें जिवीत तुका मेळटलें. कशें हें जिवीत म्हाका मेळटलें. जेन्ना जेजूचें उतर तुवें आयकल्यार मात्र हें उतर हें खंतार म्हणजे हांगासर बरयलें ती शब्द तुज्या आनी म्हज्या काळजांत जिवे जातले. दी संतोष दी माय पास दी संतोष दी माय पास स्वाद मनान म्हाका दी उल्लास स्वाद मनान म्हाका दी बोळेपण दी कलतेपण दी बोळेपण दी कलतेपण दयाळाय मोवाळाय विश्वासपण दयाळाय मोवाळाय विश्वासपण कर सोसनी कर दयाळ कर सोसनी कर दयाळ शेगुणानी बरोन म्हाका कर मोगाळ शेगुणानी बरोन म्हाका असले शेगुण असले खलतेपण असली दयाळाय असले स्वादमान तुजे ते म्हजे ते येवंक जाय तर
म्हजे थंय या तुमचे थंय असलो मोग उपजोंक जाय. असलो मोग आयलो तर या फुडा आमी सोम्या मुखार केवल सोम्याक अर्गां दितेली. अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव दिता. आज केवल म्हज्या बापाक म्हज्या जेजूक म्हज्या सोम्याक हांव अर्गां दिता. ताणें म्हाका फाटल्या 4 वर्सांनी सुरक्षीत म्हज्या जेजून म्हाका सांबाळल्या खातीर. या 4 वर्सांनी कितल्या कश्टांनी कसले गुडे आसले म्हजे थंय, कसले गुडे सोडून गेल्लो, कसल्या वायटांत हांव आसलो आनी म्हज्या जेजून कशें म्हजें जिवीत बदललें आनी कशें म्हज्या सोम्या थंय म्हाका ताणें. कित्याक केवल एक उतर म्हणजे सोम्यात सोवें जेजू थंय बापाची वळख. हें कळतेपणू, हें सादेपणू, हें बळेपणू केवल तुजे थंय म्हजे थंय आशिल्ल्या मोगा वरवीं जाता शिवाय दुसरें खंयचेंच जायना. मोगाच्या भावा भयणीनो, देखून आमी पळया आमच्या मुखार 2 संगती देवान दवरल्यात. मरण आसा, जिवीत आसा. जिवीत आसा, क्यास्त आसा. खंयचें जाय तुका विंसूंक अधिकार आसा. वत्ताय ना, कितेंच ना. तुका जाय तर तुका क्यास्त आपणाव येत, तुका जाय तर जिवीत आपणाव येत. तें आमकां सोडलां. सिराकाचो बूक अवस्वर 15:17 म्हणटा, जिवीत आसा मरण आसा, खंयचें जाय तें विंस आनी ताच्या ताचो फाटलाव कर. त्या दाळा आमी पयलीं आयकुया. मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसात. मनशा मुखार जिवीत आसा मरण आसा. खंयचे तो विंसता तें ताका मेळटलें. खंयचें तो विंसता तें ताका मेळटलें. तुका जिवीत विंसताय तुका जिवीत मेळटा. मरण म्हणजे क्यास्त विंसताय तें तुका क्यास्त मेळटा. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी देवाच्या वता जेजू कितें म्हणटा जाणात की, जुवांसो शुभ वर्तमान अवस्वर 5:20-9 वास. जॉन चॅप्टर 5:29. जाणी बरें केलां ती जिवीत भोगूंक आनी जाणी वायट केलां ती क्यास्त सोसूंक उठटली. परत वास. जाणी बरें केलां जाणें बरें केलां ती जिवीत भोगूंक ती जिवीत भोगूंक आनी जाणी वायट केलां ती क्यास्त सोसूंक उठटली. जाणें वायट केलां ती क्यास्त भोगूंक. पूण मोगाच्या भावा आनी भयणी, ह्या उतरांचेर पळय आमी नियाळ केलो जाल्यार जाणें बरें केलां तांकां जिवीत, कोणें वायट केलां म्हाका क्यास्त. पूण हांगासर जिवंत आसतना आमकां एक अवकाश दिला. जर तूं जिणी बदलसी, जिणी बदलताय, तुका एक अवकाश आसा. तुवें ह्या संवसारांत वायट केलां जाल्यार जिणी बदल आनी हें जिवीत तुका आपणावंक अवकाश आसा. देखून हांवें सांगलें आमी जिणी बदलूंक जाय आनी जिणी बदलल्या वेळार आमकां एक अवकाश मेळटा. कित्याक मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 2:17. मार्क चॅप्टर 2:17 वास. हें आयकून जेजून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां पातक्यां कापूंक, भाग्यवंतांक न्हय. थोड्यांची चिंता अशें आसता, हांव म्हणजे म्हजी संवय बरी. हर एका मनशाक तो जर तर तो वायट करता ताका खंडीत कळीत आसा, हांव सारक्या वाटेंत ना, हांव सारकी वाट चलना म्हूण कळीत आसा. पूण ताका चलोवंक अवकाश चलोवंक जायना. म्हज्या जिवितांत जायतें वायट आशिल्लें. हें वायट सगळें सांडूंक म्हाका सांडूंक मन आसा. हांव वायट वाटेन चलोवन आसा म्हूण म्हाका कळीत आसा, पूण म्हाका सोडूंक जायना. सांजेर न्हय, सकाळीं उठतना हांव चिंता ना, आज हांव सोरो पियेना, खंडीत हांव पियेना. 10 वरां जाताना सुरू जाता मुयो सोरो आंगार. 11-12 म्हणसर कश्टान रावता, उपरांत जायना. अशेंच मोगाच्या भावा भयणीनो, अशेंच गेलें जाल्यार ह्या सगळ्या वायटांत सर्वच परत देवान म्हाका राखलें ना. आतां जायत्या 15-20 वर्सांत हांव न्हू असली वायट संवय म्हज्या कुडींत आसली ती सगळी नपयस जाली. एक म्हज्या जिवितांत हांवें घेतलो निर्धार,
एका मनशान म्हाका चिडायले, एका मनशान म्हजी कितें म्हाका एकदम कीळ केलो, आनी त्या वरवीं जर हांव त्या मनशाक फाटीं कितें ताका वायट करून गेल्लो जाल्यार म्हजें वायटपण वता ना, पूण हांवें वळख केल्ल्या वरवीं आनी त्या वेळार म्हजे थंय एक आयिल्ली उर्बा, म्हणजे हांवें सोडी जैस वायट म्हजे थंय ती उपजोचे, तुमचे थंय एक ती आशा उपज जाल्यार मात्र म्हाका या तुमकां बदलूंक जाता. कोणें हांवें आतां तुमकां सांगल्यार तुमकां बदलूंक जायना मोगाच्या भावा भयणीनो, पूण बदलूंक आमीच कारण, हांवेंच बदलत जाय. आज ह्याच प्रमाणे कशें म्हजे थंय एक उर्बा आयली, हांवें म्हज्या जेजूच्या पांयां तळा वचत जाय, हांवें म्हज्या जेजूच्या पांयां तळा बसत जाय आनी म्हज्या जेजूक हांवें आयकत जाय, न्हय आनी एकल्यान हांवें आयकत जाय. ही बदलावण, असली बदलावण आमकां येता आसतना आमचे थंय मेळ्ळें आसल्यार वायट आसल्यार आमकां एक अवकाश आसा. कित्याक मेळ्ळ्यान तावन फाटी येवंक, वायट सांडूंक, बरें करूंक एक अवकाश आसा. परत वाचती मार्क 2:17. हे आयकून जेजून तांकां जाप दिली, भलायकी असलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. आवायलां पातक्यां कापोंक, बागेवंतांक न्हय. देखून मोगाच्या भावा भयणीन जेजूचें उतर आमकां इतलें संतोश हाडटा न्ही, हाडटा घेना. तर तूं आनी हांव पातकी आमी कितली मेळ्ळी, कोणी संवसारांत आमकां कोणी कितेंय सांगून दी, कितेंय सांगून दी, व्हड ना. पूण जेजूचें उतर हें आमी आयकत आसतना संतोश भोगता घेना. हो म्हाका एक अवकाश आसा, हांव इतलो मेळ्ळो न्ही, इतलो खोटो न्ही. सगळे म्हाका म्हणटात, हे कसलो मनीस बा, कसलो हो मनीस, हाची कितें संवय, कितें वायट संवय हाच्यान आसा, अशें म्हणटले आसात. जाल्यार अशें म्हणटले आसल्यार सोम्या मुखार तूं वळखताय आनी बदलूंक तूं कुशी व्हरताय. खंडीत जेजू तुका म्हाका बदलिता, खंडीत जिवीत आमकां दिता. देखून बरें आसा वायट आसा, आमी खंयचें धरी जाय, बरें धरी जाय, वायट सांडी जाय, सोडी जाय. आमी जाणा आमच्या भितर कितें वायट आसा, एक एकच वायट, एक एक दिसा एक वायट, एकच बटी जायना. देखून इल्लें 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 चड करचें न्ही. ते इल्लो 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 पियेलो म्हण ते स्वराचें पद आसा न्ही. आयकलां, तशेंच आमी सुरू इल्लो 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 म्हण पियेल्ले, मागीर व्हडलो बरो जालो. आतां व्हडलो बरो आसलो कितें करी जाय, इल्लें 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 उणें कर न्ही, आमी नपयस करी जाय. त्या दाळा आमची जिणी बदलता. देखून पळया, ही जिणी बदलूंक कित्याक म्हळ्यार माते वाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 18 वळी 1-3. मन आमचें बदलत जाय. कित्याक ल्हान भुरग्या बरी आमचें मन जाय जाय. ल्हान भुरग्या बरी आमचें मन जाता आसतना आमची जिणी बदलता मोगाच्या भावा भयणीनो. माते वाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 18 वळू 1-3 सर वाच. त्या वेळार जेजूसरशी येवन विसारी लागले, सर्गींच्या राज्यांत सक्तावर निवड कोण. तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगता, सतस हांव तुमकां सांगता, तुम्ही मन बदलून ल्हान भुरग्यां परी जाल्ल्या करीत. ल्हान भुरग्या बरी, ल्हान भुरगें जावं सांगूंक ना, ल्हान भुरगें जावं सांगूंक ना, ल्हान भुरग्या बरी उळास दवरीचे आमी हांगासर चुकोवन पडटा. हो ल्हान भुरग्या बरी जावं सांगला, म्हाका ल्हान भुरगें जावं जाता गी, आनी परत म्हज्या आवयच्या पोटांत वचून हांवें भायर येवंक जाता गी ना. केदाळ जाता, ल्हान भुरग्या बरी जाल्यार मात जाता. ल्हान भुरग्या बरी, ल्हान भुरग्यांचे मॉर्निंग हांगा भुरगें आसा, कितलें ताच्या तोंडार हांसो पळयता आमकां कशें बगता. हो उडोवन तें भुरगें येताना हांव बसून म्हाका तें पळोवन ताच्या तोंडार हांसो आयलो आनी हांसो दिल्यो. असो संतोश हांव एक दीस त्या भुरग्या बरी आसलो न्ही. आमी सगळीं त्या भुरग्या बरी आशिल्ल्या वय गिनी, ल्हान भुरगें जावनूच आमी व्हड जाल्ल्या वय गिनी. पूण आज आमी व्हड जाता आसतना आमची जिणी ह्या देवातान पयस गेली जाल्यार वायट आमी आदारला तर परत ह्या भुरग्याक पळोवन आमकां परत येवंक अवकाश जेजून दिला. जायत्यांक हो अवकाश ना. जायतीं कसल्या अनवरांत अवघडांत सापडून गेलीं. तसल्यांक कितें जाता म्हळ्यार येन्स जाता. आमी आयकलें न्ही की जो आमच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 5 वळ आनी 20 आनी 9. बरें आदारल्यार तुका जिवीत, खोटें आदारल्यार तुका ख्यास्त. कित्याक अवकाश ना, पूण आमकां अवकाश मेळ्ळा.
पळ्या नेंगी ल्हान भुरग्या बरें जाल्ल्या खरीत तुमी सर्गींच्या राजान रिक्षान देखून ह्या संवसारात आमी जिवन आसतना हे ल्हान भुरग्यांक पळय तर आमकां कळोंक जाय आमच्या मना भितर येवंक जाय पळय तें भुरगें कशें आसा आज हांव कसो आसा एक दीस त्या भुरग्या बरें हांव आसुल्लो म्हजें मन कितलें नितळ आसलें आज म्हजें मन कशें आसा देखून त्या भुरग्या बरी जावंक म्हणजे एक परिवर्तन करूंक तुका एक अवकाश मेळ्ळा देखून जेजू सांगला हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्ही आणि लुकासो शुभ वर्तमाने अवस्वर 15:7 लोक 15:7 वाच पळया थंयसर पाश्चात्ताप बघून एक जिणी बदलतल्या एका मनशाक सर्गींच्या राजांत चड संतोष भोगतलो एका पातक्याक सांगलां जेजूचें उतर जेजून सांगलें हें उतर म्हाका भावा भयणीनो वाच हांव तुमकां सांगता पाश्चात्तापाची गज नातल्या 99 नितिवंता प्रास पाश्चात्ताप बघून जिणी बदलतेल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो पातक्या थंय चड संतोष जातलो जर पातकी जावन तूं हांगा आसाय पातकी जावन रावंक न्ही पातकी जावन रावल्यार जायना पूण पातकी जावन आसोनी तुजें मन तूं बदलताय जिणी बदलताय तर सर्गी चड संतोष जातलो आनी हें केदाळ 7 दीस जातले तुवें आनी हांवें सोम्याचो ताळो आयकल्यार मात्र जेजूचो उलो तुवें आनी हांवें आयकल्यार मात्र हें 7 दीस ना तर जायना ना तर तुका दुर्संत आसतले मनीस दुर्सतले देखून जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 5:20-4 सांगता जेजूची वळख तुका ना तर आमकां कितेंच करूंक जायना आमी वायटच करतले वाच ती वळख जॉन 5:24 सतीश हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हज्या उतराक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत मानता ताका सासनीक जिवीत मेळटा गे म्हाका धाडलेल्याक सत मानता ताका जिवीत मेळटा ताका आमी सत मानया जेजूक आमी सत मानया आनी जेजूक धाडला कोणे बापान धाडला त्या बापाक आमी सत मानया डायरेक्ट बापाक सत मानूंक जायना देखून संवसारान मनीस फटवून पडला मनीस सीदा देवाकच वचून उलो मारता देवाकच उलो मारता जेजू मुखांतर न्ही कोणा मुखांतर मरिये मुखार देखून ह्या जाग्यार हांगासर हें सत म्हाका उगडापे जालें या तुमकां कोणाक उगडापे जालां जाल्यार हें सत जेजू मुखांतर बापाक उलो जर तर जेजूक सण आमी सर्वेस्परा देवाक चोर पदवीदार देवाक उलो मारता तर साध्य ना मोगाच्या भावा भयणो हें फट जाता निजाय की जेजू मुखांतर बापाची वळख जेजू मुखांतर बापाक उलो मारा देखून आमी कोणा लागीं सरी जाय देवाक लागीं सर जाय जेजू मुखांतर देवाक आमी लागीं सर जाय जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4:8-10 8-10 वाच जेम्स चॅप्टर 4:8-10 देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो तुमी पातक्यानो तुमचे हात धुया पळय हांगासर कशें सांगलां पळय तुमी पातक्यानो कित्याक आमी पातकी हांव वळखता हांव पातकी म्हण तुमी चिंतू बरो वो भाग्यवंत म्हण ना हांव पातकी हांव पातकी व्हड पातकी काळो कांजियेवचो महापातकी हांव पातकी व्हड पातकी काळो कांजियेवचो महापातकी देखून म्हाकाच्या भावा भयण हांव व्हड पातकी म्हणून वळख केल्ल्या वेळार आज जेजून म्हजो हात धरला जेजून म्हाका राखला सांबाळला असल्या अनवरांतले असल्या पिड्यांतले असल्या कश्टांतले खंयच्याय मारेकार कसल्याच संगतींतले देवान म्हाका सुरक्षीत राखला तुमकां राखलांगी ना कित्याक आमी देवाक लागीं सरता आमी देवाक लागीं केदाळ सरल्या आमी देवाक लागीं केदाळ सरल्या जेन्ना हांगा येवन आमी जेजूक वळख केल्ल्या वेळार आमी देवाक लागीं सरल्या म्हणटा हांव न्ही निजाय की आमकां देवाची वळख मागीर जाता पण आमची वळख देवाक पयलें जाल्या पयलें ताका आसा देखून ताणें आमकां सुरक्षीत सांबाळला एका वेळार हांव देवाक दुर्सतालो देवाक म्हणजे सताक हांव विरोध आशिल्लो जाल्यार देवान म्हजेर हात सोडला की म्हाका केदीन सोड एक पटी चिंतना म्हाका भितरल्यान कांप उठता कशें हांव वांचलां गी म्हणून कशें हांव वांचलां गी म्हणून जायत्या वर्सां पयलें जीवघात करून गेल्ल्या म्हाका जेजून थंय कसो पाटी हाडला गी म्हण हांव चिंतून आज हांव
कितें म्हळ्यार कसली विचित्र कामां आमच्या सरस्परात देव आमचे थंय करता एक पातकी जावन आसल्या वेळार. कोणाकच नाका म्हूण आमी आसा जाल्यार देव आमकां राखून रावता मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी जेन्ना हो अवकाश तुका म्हाका मेळटा पळया ताच्या मागीर आमी देवातान पळय सरल्यार मागीर आमकां देव बरो करूंक येवचो ना. आमी म्हणटा देव बरें करूं, देव बरें करूं. कशें देव बरो करतलो? तुका देवान बरेंच केलां. तुका वायटांत आशिल्ल्याक, मेळ्यांत आशिल्ल्याक आनी खंय आशिल्ल्याक जेजून ताच्या हातांत घेतला. आनी उपरांत आमी कितें करता? जेजूतान पयस वचूंक सोदल्यार कितें करता? जेजू हात सोडटा. ते धर्मसो जेजू आमकां राखता. आज आमी जेजू थंय देवा थंय लागीं सरया आनी मुखार तुम्ही दोड्या मनाच्यानो तुमचे अंतस्करण नितळ करा. आमचे अंतस्करण आमी नितळ करी जाय. आमचे मन नितळ करी जाय. सदां काल तो आमच्या काळजांत जियोंक आशेता मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी देव आमच्या थंय जियोंक आशेत आसतना आमी बदल जाय. आमी बदल जाय. बदलत आसतना जेजू आमचे थंय जियेता, आमकां राखता, आमकां सांबाळटा. नव्या जिवितांत नव्या हुरुपान तो आमकां भरता. आनी मुखार खंत करा, दुखेस्त जाया आनी रडा. आनी रडा. आमी जाणाव हांगासर आराधना करता आसतना म्हज्या जिवितांत जाल्ली घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. तुमकां बरें लागता, बरें लागना तें हांव सांगना. देवाच्या उतराक कितें म्हज्या जिवितांत ताळ पडटा तें मात्र हांव उलयतां. आनी जेजू म्हाका हेंच सांगूंक कृपा दिता. जेन्ना म्हजे थंय कितें दूख या आनी कितेंय म्हाका अशें कठीण आसा तर ताका लागची हांगातावन खंथारां आमी आयकत आसतना मोगाच्या भाव त्या खंथारांत आशिल्ले शब्द तुज्या मनाक, तुज्या काळजा लागतना तुजें काळीज म्हणजे पिगळटा. आयस कशें पिगळटा पळय. आयस पिगळ्यार वात जळटा. वात जळटा आसतना मेण कितें जाता? वयर येता की सकयल येता? हें चिंतल्यार बरो. जेन्ना हे शब्द तुज्या कानांत पडोन ते कानांत रावतात की कानांतल्यान भितर येता. खंय येता? मनाक येता. तोंडांतल्यान भितर येता न्ही हांगा भितरल्यान वचून काळजाक येता. त्या दाळा तें काळीज रडता, काळीज सुरसुरता. आनी त्या दाळ दोळ्यान खंय ती सुरसुरतना कशें मेण करगतना तेजें मेण खंय पडटा? वात पडटा मेण सकयल पडटना दोळ्यान तावन तें भायर वता. आनी भितर कितें जाता? नितळ जाता. तशें आदल्या म्हणजे आराधना वेळार म्हज्या दोळ्यांत ती दुकां येता आसतना म्हजें भितर नितळ जाता. हांव सुरसुरता. आनी तें दूख जेजू पळयता. आनी हांगा कितें म्हणटा वास? खंत करा, खंत करा, दुखेस्त जाया दुखेस्त जाया आनी रडा. आनी रडा. थोड्यांनी रडचें जोर आसा न्ही, कित्याक तितलें भितर दूख आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. थोड्यांचें रडणें तोंडांतल्यान भायर येता, थोड्यांचें रडणें दोळ्यांतल्यान भायर येता. थोडे तोंडांत रडता, दोळ्यान दुकां येनात. थिंका फाटी म्हणटात ताका. मरणाच्या घरा गेल्यार तुमकां कळटा कोणाच्या तोंडांत दुकां येतात आनी कोणाच्या दोळ्यान दुकां येतात. कोणाच्या दोळ्यान दुकां येतात ती निजायकी भितरता रडतात. आनी कोणाच्या तोंडान दुकां येतात ते भितरता रडणें न्ही तें भायर लोकांक दाखोवं. आमचें मन जेजून पळयचें न्ही. आनी तुमचो हांसो दुखांत आनी तुमची कुशालाय खंतीन बदलो. 10वी वळवास सोम्या समोर तुमकांच खालती सोम्या समोर जेजू समोर तुमकांच खालती करा आनी तो तुमकां उंच उबारतलो. तो तुमकां उंच उबारतलो. केदाळा उंच उबारतलो. तुमी सोम्या मुखार खालती जाताना देखून मोगाच्या भावा भयणीनो पेद्रूचे पयले पत्रांत वय आवस्वर 2 ओळ 11-12 फर्स्ट लेटर ऑफ पीटर चॅप्टर 2 11-12 वासे. मोगाच्यानो तुमचे लागीं हांव प्रार्थितां. तुमचे लागीं हांव प्रार्थितां. परगावी आनी यात्रीक मनीस तुमी. परगावी आनी यात्रीक आमी सर जावन आसा. बासयल्या गांवाक पयाण करता. तुज्या आदारार पातयेता. तुजी ससाय मागता. केवळ आमी सगळे यात्रीक, आमी सगळे भाड्याक हांगा आसा. आमी भाड्याक मात्र यात्रीक हांगा तावन वचोन आसा. परमनंट जागो न्हय, वचोन आसा.
भाड्याक मिळल्या बरी कशें भाड्याच्या घरान कोण रावतात ते तांचें परमनंट नाही. तशेंच मोगाच्या भावा भयणो आमी सगळे आत्मीक जिणेंत म्हणजे या पयणार आमी आसाव आनी मुखार वास देखून आत्म्याचेर झूज मांडटल्या कुडीच्या ओडण्यातावन अलग रावा. कुडीच्या वडण्यांत अलग रावा. हेर जातीच्या मदें तुमची जिणी आक्षेपावीण जावं. हेर जातींच्या मदें तुमची जिणी आक्षेपाविणे जावं अशें तुमकां ती आतां खोटी म्हूण लेखून तुमचे विरोध उलयतीत जाल्यार पळया आतां ती खोटी म्हूण तुमचे विरोध ती उलयती जाल्यार सोमी येतलो त्या दिसा ती तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन हांवें सुरवेर तुमकां सांगलें न्ही गी कोणी जर ते तुमकां कितेंय वायट उलयतात तर तांकां फाटीं उलोवंक वचनाकात. तांच्या खातीर बरें मागा. हांगा देवाचें उदक कितें म्हणटा ती तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन जर तर तूं हांव बऱ्यो करण्यो करता एक वायट मनीस जर आमची बरी करणी पळोवन तो कितें करतलो देवाक महिमा दिवंक पावते. देवाक महिमा दिवंक पावतलो. मोगाच्या भावा पण देखून आमी कोणी तो पाड या कितें म्हणटात आमी तो वायट म्हणचेंच न्ही आसूं दी कित्याक एका काळार आमी त्या जाग्यार आशिल्ल्या तुमी सकण आसात ना हांव नेना पूण हांव तसल्या परिस्थितींत आशिल्लो पूण आज त्या परिस्थितींत हांव ना पूण देवान म्हाका राखला. आज हांव देवाक महिमा दिता ना जर तर हांव तसल्या त्या परिस्थितींत आसता आसतना जायत्यांनी सांगलां जावंक पुरो ओ कसलो मनीस सायबा आका मरणी येनांगी ओ मरोंकी मरनांगी आमी कित्याक अशें सांगता म्हळ्यार आमी नेणाव सत नेणाव. पूण हांगासर पळया मोगाच्या भावा भयणीनो जर एक पातकी आपली जिणी बदलत तर तो देवाक महिमा दितलो. सर्वेस्परा कितलो संतोष हांव न्ही गी जाता की ना संतोष वाचती 12 वळू. हेर जातीच्या मदें तुमची जिणी आक्षेपावीण जावं अशें तुमकां ती आतां खोटी म्हूण लेखून तुमचे विरोध उलयतीत जाल्यार सोमी येतलो त्या दिसा ती तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन देवाक महिमा दिवंक पावतली. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो आमची जिणी बदलत जाय बऱ्यो करण्यो आमी करीत जाय आमची जिणयेचेंच रुपांतर जायचें. हो कसो वस्तू जालो ती कशी अशी जाली आमचें रुपांतर जायचें जिणी बदलत जाय आनी त्या दाळा एक खोटो मनीस जाल्यार तुजी जिणी पळोवन देवाक तो महिमा दितलो. एक आत्मो हांवें या तुवें बचाव केलो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो आज आमकां अवकाश देवान दिला. पळया थोड्या दिसां पयलें पुरा वॉट्सॅपार आयलें लॉकडावन आनी खंय येना लॉकडावन म्हणून पूण आज सर आमकां आयचो दीस देवान फावो केला की ना. जर आज आमकां अवकाश एक दिला आज आमची जिणी बदलली तर आमकां आमी पातकी जाल्यार आमी खोटे जाल्यार आमकां जिवीत आसा निमाणे दिसा आमकां जिवीत पळोवंक देव उठयतलो. उडास दवरा हो अवकाश सगळ्यांक मेळना. आज एक एक दीस आमकां मेळटा आसतना देवाक आमी महिमा दिवंक जाय. आमच्यो गरजो मुखार दवरचे न्ही देवाक महिमा दी जाय. सोम्या आज म्हाका एक अवकाश दिलोय आज हांव मेलो जाल्यार निमाणे दिसा तूं म्हाका जिवीत दितलोय न्ही केस्त आमी सुरू उडो आयकलें न्ही गी केस्त न्ही हांवें वायट केल्ल्या केस्त ते कशें ती केस्त आमी सुकोवंक शकता जाणान गी. जर आमी वायट केलां आमकां अवकाश मेळ्ळा तो अवकाश आमी गळसूंक जाय. जेन्ना म्हाका हो अवकाश मेळ्ळो 5 वर्सां पयलें आनी तेन्ना हांवें गळाय करूंक ना कोणा कडेन विचारूं ना खंयच्या मनशाक काल म्हज्या पत्नीक आनी भुरग्यांक सांगलें हांव येता म्हज्या जेजू करशी दुसरें कांय हांवें उलोवं ना. तांणी म्हाका इतलें सांगलें जायत ये संतोश आज आमकां संतोश आसा की ना कसले गुडे आमी सडले कसले गुडे मोगाच्या भावा भयणो सगळे गुडे सामाधाट्ट केले जेजून. कसले गुडे कसले एक घडीत आमच्या जिवितांत मुखार आयले. आमकां जेजून कांगाल जावंक सोडलें गी खंडीत सोडिना कित्याक जेजू जाण आसा एक म्हजो पूत या दू तें बरें जातलें एक दीस येतलो. देखून तो दीस येता आसतना आमी गळाय करची न्ही जेजूक मेळोवंक गळाय करची न्ही. जर हांवें त्या दीस गळाय केल्ली जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो म्हाका हें भाग फावो जाते ना.
हांवें केल्ल्या वायटाक म्हाका क्यास्त आसती, पूण आज हांवें केल्ल्या वायटाक जिणी बदलून सोम्यात येवची एक वाट म्हाका देवान उक्ती केली. तुमकां हर एकल्यांक देवान आज हांगा वाट उक्ती केल्या जिणी बदलूंक. देखून ह्या फुडा मोगाच्या भावा म्हणून दया कर म्हणटा. ह्या फुडा आमकां कोणीय कितेंय उलयल्यार, तुमकां मागण्या विशयी ह्या आंगाच्या विशयी कितेंय सांगल्यार कांयच उलोवंक वचनाकात. सांगूंक गेल्यार जायना. आनी कित्याक म्हळ्यार एक दीस तांकां येतलो, तांच्या खातीर जाल्यार आमी जेजू लागीं मागया, तांकां महिमा दिया. पळया तुजें परिवर्तन एक कशें तांचे थंय जिवीत हाडटलें. देखून म्हणजे हो मोग म्हणलो तुज्या काळजान आसा तर खंडीत तुज्या पेल्याक बरें करूंक तुवें सांगून जावचें न्ही. तुज्या जिणये वरवीं तो बरो जातलो. देखून पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 1:22-20 म्हणसर आयकुया. फर्स्ट लेटर ऑफ पीटर चॅप्टर 1 20-24 आमी आयकुया. आणि आता सताक तुम्ही काल जाल्ल्या वरवीं आतां आमी एका काळार सताक काल नाशिल्ल्या, पूण आतां आमी सताक काल जाल्या हांगा आशिल्ल्या आमी. बैल्यांक न्ही हें उतर मोगाच्या भावा भयणीनो, कित्याक पयले आमी सत जाणां जाल्या. आमी हांगासर आसली सत नेणा आशिल्ल्या. पाद्राबान तर सांगलां 33 वर्सां हांव सत नेणा आशिल्लो. आमी कोण तर निंगी, हांव कोण? म्हाका काल काल हें सत जाणां जाला. जेजू आसा म्हणून वळखलां, देव आसा म्हणून वळखलां. त्यात बाळूक जेजूक तर आशिल्लो. त्यात कुर्सार मुखार जेजूक वर्सान वर्स हांव तेंच रडतालो. हांव रडतालो कित्याक म्हज्या खातीर न्ही, हो जेजून कितले कस असले गी ताच्या खातीर हांव रडटालो. दिवायन कोलाक आयिल्लो, रेचीर करून धांवलो, कितल्या वर्सां परस फाटीं आयलो. तुमकां सांगलां हाच्या पयलें जायत्या वर्सां उपरांत हांव फाटीं आयलो मोगाच्या भावा भयणीनो. तितल्या सुलाभेर हें सत खळी जायना. आनी जेन्ना हें सत खळी जाता ताच्या मागीर तुजो संवसारच तुका मुखार दिसना. नाका तो संवसार. देखून आशे नाका हो संवसार. म्हज्या जिवितान पयलें आयिल्लें उतर हें, आशे नाका हो संवसार. आशे नाका तूं संवसार हो, थोड्याच दिसांचो वैभव तो. आशे नाका तूं संवसार हो, थोड्याच दिसांचो वैभव तो. थोड्याच दिसांचो वैभव जर तर हांव आशिल्लो जाल्यार बरो म्हाका अवकाश आशिल्लो. थंयसर बरो अवकाश आशिल्लो. ऐन वेळार जेजून म्हाका हें उतर दिवन धाडलें एका भयणी मुखांतर. पळया निंगी एक आत्म बचाव जावचें भाग एका भयणी मुखांतर म्हाका मेळ्ळें. आनी तें उतर हांवें भयणीक धरूं ना, ह्या भावाकय धरूंक ना, जेजूक हांवें धरलें. देखून खंयचेंच चिंती नासतना धांवोन म्हणल्या बरें आयलो. आनी आयिल्लो मोगाच्या भावा भयणीनो म्हज्या घरा वचोंक ना. उडास दवरा. आमी जायतीं जाण येता, पयले म्हज्या घरा या. हांवें हाडलीं चॉकलेटां, हांवें हाडल्यो बाटल्यो, हांवें कितें वस्तू हाडलां, हांवें सेंट हाडलां. ताका दिया, हाका दिया, घरच्यांक पयलें दिया, मागीर शुक्रारांनी. आनी मोगाच्या भावा भयणो हांवें असो टायम सट्ट केलो की त्याच दीस शुक्रारा दीस म्हाका शुक्रारा सकाळीं एअरपोर्टाक पावच्या बरी. आनी तेंच सकाळीं 7:30 हांगासर पावलो. हांव घरा वचोंक ना. म्हज्या बायल्या भुरग्यांक एअरपोर्टार येवंकय जावना. तीं हांगा आयलीं. हांव एअरपोर्टान सीदा जेजूच्या पांयां आयलो. पयलो दीस म्हजो. आनी हांव चिंता कित्याक म्हळ्यार म्हजो मोरसो कूड म्हजी ह्या संवसार सांडून वेत आसतनाय हांव म्हज्या जेजूच्या पांयां तळत आसतलो. आज सकाळीं बसोवन आसल्या वेळार सोम्या ह्या खाद्यालारच म्हाका बसोवंक तूं सोड, हांगा तावन तूं वचोंक सोड. खंत आसा गी? कित्याक हांव अशें सांगता की म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयण हें तुमकां आयकून भायर येवचें न्ही, हें भितर आसता भायर येवचें. म्हज्या काळी नितळ जाता आसतना तें भितर तावन येवचें. मोगाच्या भावा भयणो संवसाराची आशा न्ही. भागार ह्या जेजूच्या मोगांत रावता आसतना आमकां भायलें खंयचेंच नाका, पूण भायर येतना मात्र आमकां भायलो संवसार दिसता न्ही. देखून असलो मोग आतां वास. आणि आता सताक तुम्ही काल जाल्ल्या वरवीं तुमचे आत्मे नितळ जाल्यात. पळय सताक तुमी काल जाल्ल्या वरवीं आत्मे नितळ जाल्यात. न्ही पदराबा लागीं जेरी पदराबा लागीं हांव कुमसार जाल्ल्या वरवीं म्हजो आत्म नितळ जावना. देरान सांगता म्हाका कांय भिरान ना. हांव त्या दीस तुमकां सांगलां हाच्या पयलें सांगूंक पडटा गरज आसा.
आमी कुमसार कुमसार हांगा यातल्या वस्ती तरी कोणी आयिल्ली म्हणजे विचारलें हांगा परवा कुमसार आसा गी हांगा कुमसार एक दीस न्ही सदांय वय गी सदांय कुमसार आसा गी भारी संतोश जालो तिका सांजेर म्हाका दिसता आज कुमसार जावन हांगा मागीर सकाळ तो येदो आमचो कालें जाल्लें भयणी म्हण विचारलें हांवें हांव सकाळ तो येदो आमचो कुमसार जावन तसा म्हजी पातकां जेजू म्हाका वळखून तसा जेजू म्हाका बगसून तसा सकाळ समजर 5-9 दीस आमी हांगा खळ नासतना आशिल्ल्या पोटाची कठीण दूख म्हाका आशिल्ली जाल्यार म्हाका हांगासर कांयच कळोंक ना आतां हांव येताना म्हाका थोपोवंक सुरू जालें निजाय की हांव आनी उबें रावन येताना म्हाका इतलें पोट थोपोवंक सुरू जालें पूण जेजू लागीं हांगासर सरपडून मागलें सोम्या तुजे मुखार म्हाका उबें रावंक आसा आतां तुमी पोट धरन छिड्डी या दांबा कितें करा म्हाका कांयच परवा ना कित्याक म्हज्या जेजू थंय हांव भद्र आसा तुमी जेजू थंय रावता तर तुमकां कसलीच पिडा दोसची ना मोगाच्या भावा भयणीनो ही पिडा काहलें कसली पिडा ताका नांव दवरलां कॅन्सर म्हणून ताच्या बाजून थाप म्हूण दवरलो जाल्यार कोणी ख्यार्थ करनात कॅन्सर म्हण हो कॅन्सर गी कसलें हें कॅन्सर कांयच नाही मोगाच्या भावा आनी भयणी जेजूच्या मोगा मुखार हे कांयच नाही एक वाट तुका आनी म्हाका आनी ह्या पिडे वरवीं निजाय की हांव बागी सरेस्पराक अर्गां दिता जाणान गी तुमच्या मुखार न्ही म्हजी तितल्याकच हांव अर्गां दिता सोम्या ही पिडा म्हाका आयिल्ले वरवीं तुजो मोग जाणा जावं म्हाका कितलो संतोश जालो आनी की सर तुज्या मोगान मनशांक मरण कितें म्हूण कळना खाली पूण मरणाची घडी जर तर असले परिस्थितीन तुका पळोवंक मेळटा आनी तूं संतोशान आसताय निजाय की हांव त्या वेळार हांव संतोश पावलो हो आज खंयच्या संवसारांत हांव आसा हांगा हांगाच रावया बसलो बगुल्लें म्हाका कित्याक अशें भोगता की म्हळ्यार हो संवसार तितलो नश्ट जाला मोगाच्या भावा भयणो पाताक वयर पाताक जाला खोटो जाला संवसार बरेंपण करूंक येता आसतना हो संवसार तुका सोडिना वास आणि तुमच्या भावा भयणी वयर एक निश्कापटी मोग तुमच्या भावा भयणी वयर निश्कापटी मोग तुमचे मदें उदेला पळ्यांनी गी असलो मोग उदेला असलो मोग अजून पर्यंत कोणे केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणे दिल्लो ना असलो मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणे दिल्लो ना कोणीय दिवंक शकना जेजू तसलो मोग आनी जेन्ना जेजूचो मोग तुज्या काळजांत आयल्यार तुका कोणेय वायट केल्यार तुजें मन वायट जायना हेरांतय तूं बरें चिंताय मोगाच्या भावा भयणीनो पेद्रूचे जाली वळती देखून सगळ्या काळजान आनी यथार्थपणी एकामेकाचो मोग करा पळय एकामेकाचो मोग करा सगळ्यांत वाटा म्हळ्यार जिणी बदलली जर हें करूंक खंडीत साध्य आसा जिणी बदलताय तर देखून पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2:15 नेणारपणी विरोध उलयतल्या विरोध आमचे वयर या तुमचे कोणा वयर विरोध उलयतल्या बूद नातलेल्यांची तोंडां बूद नातलेल्यांची तोंड तांकां बूद ना म्हणटा देवाचें उतर तसल्यांक कित्याक ती बूद म्हळ्यार ती खरी समजणी जेजू वळखुची ती समजण तांकां नातल्या वरवीं तुमचे शेगुणी जिणये वरवीं तुमी दांपा तुमच्या शेगुणी जिणये वरवीं आनी मुखार हिस्स देवाची खुशी पळय हिस्स देवाची खुशी तुमची शेगुणी जिणये वरवीं तुमची तोंडां दांपा तुमी तोंडांनी सांगा नाकात बघा तुमची जिणी तुमी बदलशा तर थाका जिवीत मेळटा पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2:20-4 20-5 पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2:20-2 वास आमी पातकांत मरोन पवित्रपणांत जिवचे खातीर आमी पातकांत मरोन पवित्रपणांत जिवचे खातीर कुर्सायिल्ले आपले कुडीन ताणे आमची पातकां वावयली ताणें आमची पातकां वावयली ताच्या गाया वरवीं तुमी गुण जाल्यात ताच्या गाया वरवीं आमी गुण जाल्या आज जर तर हांव बरो जाला जाल्यार ताच्या गाया वरवीं आज तुमी बरीं जाल्यार तर ताच्या गाया वरवीं काली कुडीचे गाय म्हूण चिंती नाकात जिणी बदलची म्हणजे अशें मोगाच्या भावा म्हण ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या तवळ पर्यंत
वाट चुकोन गेल्ल्या बोकऱ्या मरी आसली तुम्ही वाट सुकोन गेल्ल्या बखऱ्या बरे हांव आसलो मगाच्या भावा भयणीनो. एका काळार आमी वाट सुकोन गेल्ले हांव. हांगा कोणी आसात की वाट सुकनातली म्हण कोणा बघता की कोणी आसात? हो, कोणी नात. भागी आमी मगाच्या भावा भयणीनो. प्रेज द लॉर्ड. आमी भागी. हांगासर ह्या जाग पळय कसो सांगता न्ही ताची जिणी आमी आयकल्या मू. कांय भिरान सांगता की कसली जिणी ना मांगाल्यात आनी काले रुद्राक्ष ते बरं हांवें करूं ना. आमी काले कुट्टूस मात्र. म्हणजे कितें एक एकलो एक एक तराचे. एक एकल्याक एक एका तराचे आसा. म्हजें तें आसलें वायट तुमचें तें आसचें ना. तुमचें तें आसलें वायट म्हजें तें आसचें ना. तितलेंच. पूण आमी सगळे वायटच आसले. हांव देखून म्हणटा जिणी बदलया. आनी मुखार आता तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आणि गवळ्यातही पाटी आयल्यात. आतां तुमी फाटी आयल्यात. राखण्यात जेजू थंय. आतां आमी फाटी आयल्या. आमी आतां कोणा थंय आसा? जेजू थंय आसा. जेजू तूं म्हजो. जेजू हांव तुजो. जेजू मोगासो. जेजू तूं म्हजो. जेजू तूं म्हजो. जेजू हांव तुजो. जेजू मोगासो. जेजू तूं म्हजो. आमी आतां जेजू थंय फाटी आयल्या. देखून जुवांकू ह्या संवसारांत सरस्वती देवान धाडुलो. कित्याक म्हळ्यार हर एकल्यानी जिवीत जोडच्या खातीर जुवांक धाडुलो. पूण जुवांक धाडिल्लें उतर लोकांन आयकोंक ना, सत मानूंक ना. उपरांत जेजूकच धाडलो जाल्यार लोकांन ताचें उतर सगळ्यांनी स्विकार करूंक ना. म्हणजे बापाचो मोग पळय. बापाक कोणेय ह्या संवसारांत नाश जावं नजो म्हणलो उद्देश. पूण कितें करचें? लोक म्हणजे आमी आमच्या पातका वरवीं आमी देवातान पयस सरल्या. पूण कोणें जेजूक वळखून जेजू थंय आयलें तर हें परत पाड पडिल्लें मैदान, पाड पडिल्ले गुडे, दोंगर सगळे समतट्ट जातले. जाता की ना? आतां गुडे पळया, ह्या संवसारांत पळया. आतां तुमी खंय भायर येता जाल्यार हर एक कडेन गुडे कट करतात आनी लेवल करतात. हर एक कडेन अंत जाता. खंय पळय उबार उबार आसले लेवल करतात. पूण निजाय की लेवल पयलें खंय जाय? म्हजे काळजा भितर गुडे लेवल जायचे. म्हजें काळीज म्हणजे म्हजें मन लेवल जायचे. थंयसर मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 2:17 गी. हें आयकून जेजून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना. ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां पातक्यां कापोवंक. हांव आयलां पातक्यां कापोवंक. देखून मग अच्छा भावा भयण आमी पातकी म्हणून वळखल्या तर कशें जुवांव आयलो. पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. जेजू आयलो हेंच सांगलें. पातकी जिणी बदला बरी खबर सतमाना. इजायाचो बूक अवस्वर 1:16 आनी 17. कित्याक मोगाच्या भावा भयण पयलें हांवें बदलत जाय. ते पाद्राबान कंतार दिला. कंतार बरयला न्ही कशें बदलत जाय हांवें. ताणी न्ही, तुमी न्ही आनी कोणें न्ही. पयलें म्हाकाच हांवें बदलत जाय. वास इजाया चॅप्टर 1:16-17. तुमकांच दुया नितळ जाया. तुमकांच दुया म्हणजे हांवेंच म्हाकाच दुय जाय. तुमकांच दुया नितळ जाया. नितळ जाया. तुमचें खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा. कोळ्या खोटेपण मेळेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा. आनीक वायट करिनाकात. आनीक वायट करिनाकात. जेन्ना सत तुका कळ्ळी जालें त्या फुडें तुमी वायट करूंक वचनाकात. बरें करा आनी मुखार बरें करूंक शिका. बरें करूंक शिका. हांगासर आमकां बरें करूंक शिकयता. थोड्यांक बायलांक ही खबर कित्याक थंय वतात? आमी हांगासर बरें करूंक शिकता. जेजू आमकां मेळ्ळा. जेजू आमकां बरें करूंक शिकयता. आमचें थंय कितें वायट आसा तें खाण उडोवंक आमकां जेजू शिकयता. हांगासर आयिल्ल्यांक पातकी जावन आयिल्ल्यांक मेळ्ळें जावन आयिल्ल्यांक जेजू पयस करिना. जेजू लागीं करता. आनी संवसार आमकां पातक्यांक पयस करता. जेजू आमकां लागीं करूंक वाट शिकयता. बरें करूंक शिकयता. आनी न्याय नीत सोदा. वास कश्टतेल्यांक आदार दिया. पळया मोगाच्या भावा भयणो कश्टतल्या हांगासर कितलो आदार मेळ्ळा. कितलो मेळटा. कोणा मुखांत्र? जेजू मुखांत्र. कितलो जण कितलो आदार कश्टतल्यांक दिवन आसा.
जेजूच्या भुरग्यांक जेजू मुखांतर आनी अनाथांक न्याय करून दिया अनाथांक न्याय करून दिया विधवेंचो पक्ष घेवन वाद करा वाद करा 18वी ओळ वास आता अशें केल्ल्या वरवीं आमकां कितें राखोन आसा पळया बरें तूं करताय तुका कितें राखोन आसा पळया 18वी ओळ वास येया उलोवन पळोवया आता येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर सर्वेस्वर म्हणटा येया उलोवन पळोवया सांगाता मेळया सांगाता गावया सांगाता बसया उलोवन पळोवया कितें तें तुमची पातकां तांबडी आसल्यारी ती हिमा परी धवी जातली पळया मोगाच्या भावा भयणीनो आमची पातकां कितली थांबडी आसल्यारी ती हिमा परी धवी जातली म्हणांग ना जातात की ना खंडीत जातात जेन्ना आमी सांगाता मेळून उलोवन पळयत आसतना आमच्या भितर आमची पातकां दवरल्या आमकां ती नितळ जायनात देखून हांव कितले पटी म्हज्या कुसले पातकां तुमकां सांगल्या न्ही लिपोवंक जायना मोगाच्या भावा जर हांव लिपयता हांव मेळो जावं उरता जर हांव उक्त्यान परगट करता सांगता कित्याक सांगता म्हज्या वरवीं तुमचें जिवीत बदलचें म्हणून बदल जाय म्हणून आमी बदल जाय आज कशें जेजून म्हाका ह्या परिस्थितीक हाडलो 1+1 ಗೊತ್ತು नसल्याक कशें जेजून म्हाका वयर हाडलो इस्कालाची म्हणजे संवसाराची जाणवाय म्हाका कसलीच ना आनी हाच्या पयलीं सामको सांगलां एक प्रश्नाक उत्तर बायहाड करतना आनी एक बायहाड करतना हें गेलें पूण आज म्हज्या जेजू वळखोवचे भाग म्हाका फावो जालें गिना तुमकां फावो जालां गिना संवसाराक चिडकोवच्या की म्हणजे जेजूच्या उतरांत जेजूचेर भरवसो दवरल्याक जेजू केदेंच निराश जावंक सोडिना देखून हांगा सांगता कितले पातके आसल्यारी तुमी हिमा परी धवी जातल्यात ती रक्ता वर्णाची असल्यारी ती कापसा परी धवी जातली पळया रक्ता परी आसल्यार ती कापसा परी धवी जातली पळया कसलें भाग पळया मोगाच्या भावा आमकां जेजू तें आयल्याक देखून म्हणटा जाकोबाच्या घराण्या जाकोबा ये म्हजे सरसी आतां चिंचनाका खाली जाकोबांक कोणी आसात की एक आसलो दिसना आतां तो जाकोब म्हणून न्ही आमी सगळे जाकोब म्हणजे विंसून काडलेली इस्रायल परजा थोड्यांक अशें बघता जाकोबाक आपयला न्ही स्टँडीन कित्याक उगत बसचें बरें न्हय मोगाच्या भावा भयणीनो इस्रायलचो बूक आवाजवर 2:5 इस्राया चॅप्टर 2:5 जाकोबाच्या घराण्या ये म्हजे सरसी म्हणटा जाकोबाच्या घराण्या जाकोबा एकल्याक आपोवना कोण एकलो आयला तो पाटी चलता ते कोण घराण्याक आपयला घराण्या आयला रावता पळया अर्थ आसा मोगाच्या भावा भयणीनो जाकोबाच्या घराण्या ये सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलोया सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलया आज आमी कोणाच्या उजवाडांत चलोन आसा देखून सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलया एका काळार आमी सर्वेस्पराच्या उजवाडांत नातिल्ल्या आमी काळोखांत आशिल्ल्या पूण आज आमी कोणा थंय आसा सर्वेस्परा थंय म्हणजे ताच्या उजवाडांत आमी चलोन आसा देखून ह्या उजवाडांत आमी कंटिन्यू म्हणजे मुखार मुखार आमी उजवाडांत चलया देखून एफेसकारांक बरयल्लें पत्र आवाजवर 5:8 एफेसियन चॅप्टर 5:8 वाच एक काळार तुमी अंधकार जावन आशिल्ल्यात काळार तुमी अंधकार जावन आशिल्ल्यात कसलें उतर सत पळया म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो एक काळार हांव कसल्या अंधकारांत आसलो पळय कितल्या वर्सां पयलें बरोवन हाडलें उतर म्हज्या जिवितांत म्हाका लागू जालें की ना एका काळार हांव अंधकारांत आशिल्लो तुमी आशिल्ल्यात की ना एका काळार आमी अंधकारांत आशिल्ल्या आतां सोम्यातय तुमी उजवाड जावंक पावल्यात सोम्यातय आमी उजवाड जावंक पावल्या पळय आमीच उजवाड सूर्याची गरज आसा की हो कितलो उजवाड पळय आमचे थंय आज सूर्याची गरज ना म्हणटा आमी कित्याक आमी एका काळार अंधकार जावन आशिल्ल्या पूण आज आमी सोम्यातय उजवाड जावंक पावल्या आनी देखून उजवाडाच्या भुरग्यां बरी चला उजवाडाच्या भुरग्या बरी चला उजवाडांत चला जेजू थंय चला जेजूच्या वाटेन चला जेजू सांगाता रावा जेजूक आपणाया जुवांचो शुभ वर्तमान आवाजवर 1:11 वाच जॉन चॅप्टर 1:6-11 कसलो उजवाड पळया देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो कोण तो ताचें नांव जुआंव जुआंव हो मनीस
साक्ष दिवंक आयिल्लो हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो उजवाडा विशांत आपणा मारिफात सोमेस्त आनी सत मानशाक उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो या उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक आयिल्लो जेजू जावन असो तो उजवाड या जेजू थंय तुमी रावच्याक त्या दाळा जेजू संवसारांत आयिल्लो की जेजू जल्मल्लो की तर आमी जेजू जल्मल्लो म्हण केदाळा करता कित्याक आमी जेजू जल्मूंक राखो रावता जेजू बरो जल्मता की जेजूक जल्म आसा की जेजूक मरण आसा की इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत बरयलां कितल्या वर्सां पयलें परत वास हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो आपणा मारिफात आपणा मारिफात सोमेस्त आनी सत मानशाक सोमेस्त आनी सत मनशाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो उजवाडा विशान साक्ष दिवंक आयिल्लो जुवांव आनी उजवाड तो नाही आसलो हा. उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो मात्र तो आयिल्लो हर एक मनशाक उजवाड आयतलो खरो उजवाड संवसार येवसो आसलो संवसार येवसो आशिल्लो पळय वो उजवाड वास वास मुखार वास तो संवसारांत आसलो पूण ताचे मारिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना हो संवसार ताका वळखलो ना मोगाच्या भावा भयणीनो संवसारांत लोक जायतो आशिल्लो जायतो लोक आशिल्लो पूण ह्या लोकां मदें थोडो लोक मात्र जेजूक वळखूंक शकलो हो उजवाड म्हूण कोण म्हूण जाणा जावंक शकलो पूण हो उजवाड जाणा जाल्ल्यांक ताणें जिवीत बसयलें म्हणटा देवाचें उतर जुवंसो शुभ वर्तमान आवस्वर 1:12 वास जुवंसो शुभ वर्तमान आवस्वर 1:12 पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या आपणाक स्वीकार केल्ल्यांक सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें केवल जेजूक वळखल्ल्यांक मात्र देवाची भुरगे जावचे हक्क आनी कोण जेजूक वळखतात तांकां मात्र हें जिवीत उडास दवरया आमी संवसार असो केदो व्हडलो मनीस तुका खंयचेंय दाखोवन दी कितेंय शिकोवन दी जिवीत म्हणल्यार आसचें ना जर जेजूक तूं वळखनाय तर परत वाचती 12वी ओळ पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या सोमेस्तांक आपणाक स्वीकार केल्या जेजूक कोण स्वीकार करतात म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास आपल्या दवरतल्या नावाचेर म्हणजे जेजूच्या नावाचेर विश्वास दवरतात देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें तसल्यांक मात्र ताणें तें हक्क दिलां जेजूचें नांव उलो मारतल्यांक आनी जेजू सडवणदार म्हूण स्वीकार करतल्यांक त्या एका नांवांत मात्र आमकां ही सोडवण आसा देखून आमचे थंय बदलावण येजय हर एकल्या थंय बदलावण येजे कित्याक हर एका मनशान जेजूक वळखजय जेजू मुखांतर बापाक निजाय की म्हाका एक बेजाराची खाल हांगा कोणें सांगलें न्ही बेजाराची गजाल पाद्राबाणी सबारपटी सांगला म्हाका एक बेजाराची गजाल जेजूक वळखून जेजूची शिकोवण जेजूचें उतर म्हाका जायते जाणनासात हांव कोणाकय धाडूंक वचना हांव कोणायक देवाचें उतर धाडूंक वचना देवाचें उतर आयकल्लीं देवाच्या हातूंत म्हणजे ह्या थळार येवन रेतीर केल्लीं देवाचें उतर गुंडाळ्यांत आयकल्ल्यांकच आयकल्लींच ह्या संतांचीं पितरां म्हाका धाडटात पेस्ताची निजाय की मोगाच्या भावा पण कित्याक हांव सांगता थोड्यांक बेजार जाता बेजार जाल्यार कांय परवा ना कित्याक म्हणल्यार हांव अशें ह्या पेस्तांत रोमन गेल्लो मनीस हांव बेस्त म्हळ्यार म्हाका जालें आसलें मोगाच्या भावा म्हणून म्हणजे जिवितांत कोणें सांगलें हांव आयकनातलो कोणाकय हांव आयकनातलो बेस्त म्हळ्यार म्हाका सगळें सर्वस्व आसलें म्हज्या जेजून म्हाका पळय कशें त्या एका खाळोकांतल्यान म्हाका भायर काडलें आनी आज म्हाका परतून तुमी सांतात अशें व्हरून पळयतात म्हज्या कुडींतलो जीव गेल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू शिवाय दुसरें नांव म्हज्या वांटार येना तुमकां बेजार जाता जाल्यार जावं दी या शिकोण आयकल्ल्यांक बेजार जाता जाल्यार जावं दी या तुमी सगळो संवसारच म्हाका देगे लोटून घाला म्हाका कांय परवा ना बगार म्हज्या वांटांत येतलें एकच नांव जेजू म्हणलें नांव जाणवाय म्हाका कितली आसा कितली ना तें तुमकां तुमी जाणा या हांव जाणा या म्हजो देव जाणा पूण म्हज्या थंय एक जाणवाय म्हाका आसा जेजू वर्तें नांव दुसरें ना जेजू शिवाय म्हाका दुसरें जिवीत ना जेजू शिवाय म्हाका खंयचेंच जेजूच म्हजें सर्वस्व म्हज्या आत्म्याचें म्हज्या कुडीचें म्हजें सर्वस्व म्हाका जेजून दिलां
कित्याक हांव एका खाडार हांव ह्या जेजूतान पयस आसलो संवसाराच्या रितींक संवसाराच्या खाणयेक हांव लोबदल्लो पूण आज जेजून म्हजे थंय एक नवें जिवीत दिलां हांव बदलला मोगाच्या भावा भयणीनो आज कोणीय म्हाका तुमी धाडटात जेजूक मुखार दवरून धाडटात हांव संतोशान स्विकार करता जर जेजू शिवाय आनी कितेंय तुमी म्हाका धाडटात कोणीय जावन दीत कित्याक तांकां देवाची वळख ना देखून धाडटात हांव जाबार पळयता काल पाद्राबा बरो उल्लो केला सांतांनी कोणाक उलो मारलो काल पाद्राबान सांगलें म्हाका इतलें संतोश जालें पाद्राबा हांव वयर दवरना मनशांक हांव वयर दवरना पूण ताच्या तर म्हाकाय एक संतोश पळया न्ही ह्या लॉरेसाक अशें हांव चिडकोल्लो मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूक हांव उलो मारिनासलो लॉरेसाचें नांव पयलें येतालें म्हज्या तोंडांत जाणात गी आनी ताचीच मुर्ती हांव दवरतालो जेन्ना हें सत कळी जालें ताका कोणें वळख केल्ली जेजूची तो कोणाक उलो मारतलो ताच्या कश्टांत ताका त्या कायलींत गेल्ल्या वेळार त्या तेलांत ताणें ताका कूस परत्या म्हणलें हिस्ट्री वाचली हांवें ताणें उलो मारलो जेजूक पूण ह्या संवसाराच्या मनशान कोणाक उलो मारूंक शिकयलें ताका उलो मारा हाका उलो मारा तो दिता जाल्यार वो दिता जाल्यार तो कोणाक अशें धांवतल्यात मोगाच्या भावा भयणीनो पेशा बरी हांव धांवतालो जाणात की आज म्हाका धांवची गरज आसा की खंय वचची गरज आसा की कित्याक सगळ्यांनी उलो केल्लो जेजूक मोरयेनी उलो केल्लें जेजूक मोरयेन सांगलें ताका आयका ताका आयका आज आमी कोणाक आयकता जर निजाय की तूं आनी हांव सोम्या थंय आसा आमी जेजूक आयकता कसलें बाग मोगाच्या भावा भयण आमकां आसा तयार केलां पळया न्ही आमी कसल्या पथकांत आसल्यार कसल्या मेळान आसल्यार जेजूक वळखा जेजूचें उतर आयका देखून हांगातान असो थाळो आमकां आयकोंक मेळटा गरजोंचो केवळ जेजूक आयका उरलें सोडा उरलें कितें सांगता तें देगेन दवरा जेजूक मुखार दवरा मार्काचो शुभ वर्तमान आवाजवार 15वी वळ आमी काळोखांत आशिल्ले पूण आज आमी उजवाडांत आसा मार्क चॅप्टर 1:15 वाच तो म्हणटालो वेळ बत्ती जालो तो म्हणटालो जेजू म्हणटालो वेळ भरती जालो देवाचे राज्य लागीं पावला देवाचे राज लागीं पावला पातकी जिणी बदला पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना आनी बरी खबर सतमाना जेजूक सतमाना पातकी जिणी आमी हर एकली जाणाव आमचें तें कसलें पाताक आसा म्हणून आमी जाणाव तर तें आमी बदलोवचें तें सांडचें आनी बरी खबर जेजूक सतमानचें मार्क 2:17 मार्काचो शुभ वर्तमान आवाजवार 2:17 परत आमी आयकुया हें आयकून जेजून तांकां जाप दिली कित्याक ह्या उतरांत चड आनी चड सकत आसा एक पातकी जावन आशिल्ल्याक मोगाच्या भावा भयणीनो जर तर तूं पातकी वळखता तूं मस्त सकत आसा ह्या उतरांत तुका एक अवकाश आसा ना हांव मेल्यारय सोडिना जर निमाण्या घडये तरी हें उतर ताका पावलें जाल्यार खंडीत त्या घडये तरी तो बदलतलो भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना ताची गरज आसा पिडेस्तांक हांव आयलां पातक्यां कापोवंक भाग्यवंतांक न्हय पळया मोगाच्या भावा पातकी म्हळ्यार कसले पातकी काली अशें वायट सोरवलें तें म्हण न्ही आमच्या जिवितांत आमी जायतीं पातकां आमी केल्यांत पातकीपणान जियेत हांव हें सगळें सांडून जेजूक मुखार दवरल्या वेळार हें सगळें नपयस जाता हाची कसलीच गरज आमकां पडना नाका आमकां नाकास म्हण दिसता हो संवसार जेजूच्या उतरा मुखार आमी चिंता आसतना आमची जिणी कितली आमी जिणी काडली कितलीं वर्सां गेलीं आनी कितली जिणी आमकां उरली मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या कोडीची प्राय पडल्यार आनी कितलीं वर्सां आमकां आसतीत आमी केदाळा बदलचें अशें देवाचें उतर आमकां जागयत आसतना आमी बदलूंक जाय इजाया 26:8 कित्याक म्हळ्यार तुज्या बऱ्यापणा वरवीं पेलो देवाक महिमा दितलो म्हज्या बऱ्यापणा वरवीं आनी एकलो देवाक वळखतलो इजाया 26:8 वाच सर्वेस्परा तुज्या निर्णयाच्या मार्गार चलोवन आमी तुजेर विश्वास दवरता तुजेर आमी विश्वास दवरता तुजें नांव उलो मारूंक तुजें नांव उलो मारूंक आनी तुजो उगडास करूंक तुजो उगडास करूंक आमी अत्रेकता आमी अत्रेकता तुजें नांव उलो मारूंक सर्वेस्परा तुजें नांव एकल्याचें नांव देखून मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या कुडींत कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी सर्वेस्पराक उलो मारूंक जाय जेजूक उलो मारूंक जाय
पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 4 ओळ 1 आनी 2. फर्स्ट लेटर ऑफ पीटर चॅप्टर 4 1 and 2 वाच. क्रिस्तान आपले कुडींत कष्ट सोसल्यात हा. तुम्ही त्याच मनोभावान घट्ट रावा, तुम्ही घट्ट रावा, कारण कुडींत कष्ट सोसता तो पातकाक पाठ करता. कुडीन हांवें पयलें सांगलें न्ही की कुडीन ती कश्ट सोंसता तो पातकाक पाठ करता. तुमचे उरलेले संसारी जिणेत तुमचे उरलेले आणि कितले दीस आमी नेणा उरलेल्या जिणयेंत कुडीच्या कोट्या ओटण्या प्रकार सल नासतना देवाचे कुशे प्रकार जिवंक तुम्ही प्रयत्न करा. प्रयत्न करा. जेजू सांगता, देव उतर सांगता, आमकां एक प्रयत्न करूं, एक अवकाश आसा. उरल्या जिणयेंत आमची खोटी जिणी सांडया आनी देवाक मानूं वता ती जिणी आमी जियेया. त्या दाळा आमकां जिवीत आसा. उगडापण अवस्वर 20 आनी 1 ओळ 3. पळया न्ही कशें आसा पळया थंयसर. आमकां एक भाग मेळटा, धैर्यान आमी सोम्या समोर रावंक एक धैर्य आमकां भाग मेळटलें. उगडापण अवस्वर 20 आनी 1 ओळ 3. आणि श्यासणा कुशीतावन येतलो एक ताळो हे परी म्हणालो, हे परी म्हणालो, आतापुणी मनशामध्ये देवाचे बिडार जाले. आतापुणी मनशामध्ये देवाचे बिडार जाले. देवाक वळखल्यांक ताचे बिडार जावचे भाग मेळटले. देवाक म्हणजे जेजूक वळखनातल्यांक क्यास्त मेळटली. उगडापण 20 आनी 1 ओळ 8. उगडापण 20 आनी 1 ओळ 8 पळया थंयसर. पूण भिवकुऱ्यांक, बेविश्वास्यांक, नश्ट्यांक, कुनिगारांक, व्याभिचार्यांक, माटमंत्रा वा बोंब्या पुजा करतेल्यांक आनी पोटकिऱ्यांक हांकां सकटांकी उज्यान जळटा तो गंध कसो सरोवर फावो जातलो. वळ्या मोगाच्या भावा बिण वायट करतल्यांक असले मेळटले आनी वायट सोडून बरें करतल्यांक सर्वेस्पराचो उजवाडान जिवनचे भाग मेळटले. हेंच भाग सर्वेस्पराच्या म्हणजे जेजूच्या उजवाडान आमी चलया आनी सदांकाल त्या उजवाडान रावया. हेंच भाग आमकां हर एकल्यांक देव पावो करून दी म्हण मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.